म्हजी शैली ह्या तियात्राचे कलाकार म्हजे सांगाताक आसा ऑस्किन दे मेर्शेस तो ताका आमी विचारया ह्या तियात्रान ताणें कशे परी तयारी केल्या ती आमची तयारी एकदम बरी जाल्या. आतां फुडल्या आमचे लोकांचेर आसा लोक आमचो तियात्र कसो मानून घेता पळय ते. तर तुमी ह्या तियात्रान भुमिका इन्स्पेक्टराची करता आसतले तर तो इन्स्पेक्टराचो रोल तुमकां कॅरेक्टर तुमच्या भितर घेवपाक तुमी कशे पडी तयारी केल्या कशी प्रॅक्टीस. एक्चुली एक सिंगम पिक्चर पळयला. सिंगम पिक्चरान ट्रू एक इन्स्पेक्टराचो रोल जे आमच्या गोंयकार पुलिसांक करूंक जाय तोच केला. आतां आमचे गोंयकार पुलीस आयजूच पयलें हांवें वेन्ना 3 जाण भोंवता. गोंय आयजूच पयला सकाळी फुडें आमचे पुलीस 3 जाण भोंवता आनी आमी एकलो भोंवत जाल्यार आमचे पुलीस आमकां धरता. आतां हेल्मेटाचो तेणी कायदो काडला तो एक्चुली गोंयांत चलोवंक उपरना. प्लस सिटीन चलता हें करता तें करता तो कायदो चलोवंक उपरना. एज अ पुलीस दे शूड बी सेन्सिबल वॉट दे शूड नॉट ब्रेक द रूल फर्स्ट देन दे कॅन टेल अस नॉट टू ब्रेक द रूल. तुमचे ह्या तियात्रान इन्स्पेक्टर आहा ते तुजेर मेन स्टोरी धरलेली आसा वो कितें ना हांव सेकेंड हाफाक सांगना फर्स्ट हाफाक ना पूण एंडींग लायक सगळें कितें आहा तें सुटावे करूंक हांव येता. सस्पेन्स दिया तो फुडलें हें करूंक हांव आसता. तुमी आमकां सांगा ह्या तियात्रान तुमी केन्ना सावन सुरवात केल्ली नाचपाक. तियात्राक 10 वर्सां जालीं तियात्रान न्हेसता. आयजून आहा हांव एक्चुली प्रोफेशनलाक न्हेसता पूण आतां कॉम्पिटिशनाक सिरियलाक लागून कॉम्पिटिशनाक न्हेसता. तर ह्या कॉम्पिटिशन तियात्रान तुमी केन्ना सावन भाग घेता कितले वर्सां जाली. कॉम्पिटिशनाक जालीं 3 वर्सां जालीं कॉम्पिटिशनाक न्हेसता. पयलो हांव तियात्र व्हडल्या तियात्रान न्हेसतालो. तर भुमिका तुमची करून तुमी कांतारां कितें गायता फकत ना सद्या ह्या तियात्रान अशी हांव कांतारां गायता पूण ह्या तियात्रान फकत एक्टींग. तर हे जावन असले आयच्या तियात्राचे इन्स्पेक्टर जशे परी तांणी सांगलां की एक पुलीस गोंयचो कशे परी रावपाक जाय आनी कशे परी तांणी चलोवंक जाय. तर पळया तांचो तियात्र म्हजी शैली. हांव सोजमोता वाटे वेळे सगळे फातर काडून आडकोळीक फुडो करून तूं एक केस सुटावो करतलो म्हूण. सर म्हज्या हाताक लागता तितले पुरावे एकठांय केल्या. बेगीनूच गुन्यांवकार आमच्या ताब्यात आसतलो. म्हजेर विश्वास दवर सर. तुवें दिली जबाबदारी हांव नीर गोंयांत पुरी करतलो. म्हाका तुजेर पुरो विश्वास आसा. ऑल द बेस्ट. आनी एक तुज्या ज्युनियर ऑफिसरा कडेन हांवें तुका एक पार्सेल धाडलां. तातूंत तुका थोडी म्हायती मेळटली. ओके देन बाय. बसा तुका एक पार्सेल धाडलां. दी ताणें म्हाका फोन केलो. न्यूज पेपर आनी ते म्हणून भायल्या प्रांतांतले सर हे केसी बद्दल तातूंत कितें तरी आयलां आसतलें. नाजाल्यार बॉस बेश्टेच तर तुका धाडचो ना. सारकें तुजें. पळय बॉसान हो एड हायलायट करून धाडला. हे कितें सर हे कसलें कर आसता. तेच आमकां सुटावे करूंक जाय. हे गोंय आमचें पूण आयज काल भायलो लोक ह्या आमच्या गोंयांत खूबच आडपट घालूंक लागला. असले अनुसार गोंयच्या पेपरां येयल्यार सोजमोतलो आसलो पूण असले भायले पेपरांनी येवंक आमच्या गोंयांत फ्री फॉल अशे मनीस प्रचार करता. पूण हांव ह्या मनशाक नितीन हाडल्या वखत केन्नाच रावचो ना. आयज काल आमच्या गोंयांत चोड घाटी जाल्या. ऑफिसर हितून कोणे भायलो बी गोंयचो चोर आसा. आयज काल म्हाका ह्या मनशाचो चड दुबाव पडटा. तो आयज चोड सुट्टा. तो चिंता पूण वाऱ्यार चलता म्हणून सोमणीन न्हय पूण आमी तेच्या पांयार खंयची जमीन कशी करून काडूंक जाय. ऑफिसर तुजें पयलें काम म्हटल्यार सूद कोण. 5 वर्सां मदें ह्या मनशा कडेन हिशोब नासली गिरायस्काय आयली कशी दी. काम जालें समज सर. ऑफिसर जे मनीस कायदो आपल्या बॉल्सान घालून भोवंक सोदता तेका हांव नितीन हाडल्या बगल सुस्ती जिबेर केन्नाच न्हिदचो ना. म्हजी शैली ह्या तियात्राचो एक मुखेल कलाकार भाग्यगिरी जल्मी आमच्या सांगाताक आसा. पयले सुवातेर ताका आमी विचारता ताजी कसली भुमिका आसा ती ह्या तियात्रान. म्हजी हितून आमी 13 जाणां तितून हांव व्हडलो भाव आनी 2 जाणां एक धाकलो भाव आनी ल्हान भयण अशी 11 भाव सिंगल. माय बाय फाटल्यान हांव तांचो सांबाळ करता. कश्ट कर गरीब शेतकामती. तर तुमी जायते
पुण्यातच तेंप जालो पालकाचेर आसात आनी नाटकांय तुमी करता तर तुमकां कशें दिसता तियात्र आनी नाटकाच्या मध्यांतर कितें आसा तियात्री नाटकां मदें अंतर म्हणल्यार बरोच आहा नाटकां बी हें केलें असं हेजेर फक्त एक्सप्रेस ओके ना तुमकां कितें कशें दिसता की तियात्रान नाचपाक कशे परी तुमची तयारी जाता आनी कशें सोंपेपण सोंपेपणान म्हणल्यार तयारी डायरेक्शन कितें दिता आमकां रोल कसो सजमून सांगता ते भाशेन एक्टींग करता डायलॉग डिलिव्हर करता म्हणून हें करता तर तुमी ह्या तियात्रान केन्ना सावन चालू केल्लें हांव तियात्र जवळ जवळ तियात्रान रोल करता हांव जवळ 15 वर्सां सुमार जालीं तियात्रांनी तर तुमकां ह्या तियात्रान जशे परी तुमी जाणा स्पर्धेक आहात तो तुमकां जायतोच हें करचें पडटा प्रॅक्टीसी चड करच्यो तर हेजी तयारी तुमी केल्या सारकी बरी हय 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 प्रॅक्टिसीची तयारी सारकी केल्या बरी केल्या हे जावन आसले आयच्या तियात्राचे हे कलाकार जे आयच्या तियात्रान एक भावाची कशी भुमिका निभायता तर आमी पळयात ताणें कशे परी तयारी केल्या ह्या तियात्रान जो कारांजालीचो पंगड आमच्या मुखार दवरला म्हजी शैली आमच्या सांगाताक आसा बाय सेन्सिया एस्ट्रेसियो तर ताका आमी विचारया ह्या तियात्रान ते केन्ना सावन सुरवात केली ताणें नाचपाक हांवें एक्चुली लास्ट इयर सावन केला हो म्हजो दुसरो तियात्र केला एकेडमी तर तुका ह्या तियात्रान कसली स्पर्धा आसा कसली तूं हें कोता हांव एक फार्मर आसता ताची भयण सो भयणीचे हय तर ह्या तियात्रान तुमकां कशे परी तुमकां डायरेक्टरान कशे परी तयारी केला कितें तुमकां कितें दिसता ताणें खूब वावर केला आमकां वयर हाडूंक ताणें खूब तितून हें केलां जायते एक्टींग बीन करूंक आमकां हेल्प केला कशें एक्टींग करता तें दाखोवपाक बीन तशे परी तुमी एक्टींग करता आनी गितांय गावपाची आसा वो एक्टींग तुमचें आनी एक गीत घाल ते आमी चौको म्हणटा तर तुमी तुमच्या जिवितान कितें करता तुमी शिंगता कितें हांव 10th स्टँडर्डाक आहा ओके तुमी हे वर्सा 10वी हाका आसा तरी आसतना तुमी तियात्रान भाग घेता तर कशे परी तुमची तयारी जाताली आसा कितें उमेद आहा जाल्यार सगलें जाता हांव दिसाचे प्रॅक्टिसीक येतालें आनी मागीर रातचे लेट मेरेन शिकतालें ते भाशेन हांव बॅलन्स करता तर तुजो हे तुमी तशें पळय सांगल्या परी की तूं
दुसरे पावटी ह्या तियात्रान आसता तर तुमचे कशें कॉन्फिडन्स वाडलेलें आसा ह्या तियात्रान कोणें एनकरेज केल्यार तुमकां आनीक तुमचें कॉन्फिडन्स वाडटा ते भशेन डिरेक्टरानूय सिरियलान आमकां खूब एनकरेज केलें हेका लागून फुडें वचूं तर हे जावन आसले आयच्या तियात्राची मुखेल कलाकार जे एक भयणीचो रोल असो निभायता तर पळोवया कशे पडली ताणें तयारी केल्या ह्या तियात्रांत मोज्यो शैल्यो आमचो एकवट भोट आसल्यार दुस्मानाचो वायट डोळो आमकां कसो लागतलो होईल मा आमच्या एकवटा फुडल्यान त्या दुस्मानाची कसली गोडवी तुमची गोटायेची उतरां आयकून म्हज्या जिविताक एक नवीच दिशा मेळ्ळी ताणें आमी ल्हानच आसतना आमचो माय पायला आनी तांच्या फाटल्यान हांवें तुमचो कसो सांबाळ केलो तो देवूच जाणा. आमी जाणा इरमाव तुका ल्हानूच आसतना इस्कॉल सोडचें पडलें इरमाव तूं शिकोंक ना पूण तुवें आमकां शेतांत वावर करूंक शिकयलें हांवें म्हजी कॉलेज हालींच सोंपयल्या इरमाव तूं आसलोय म्हूण आमी 10 जाणांक दिश्टी पडटा तुजे वेळेन आमी जावन आसा एक रितो जातून कितें घातलें बिरें तो केदीच उबो दवरूंक येता तुवें पोस्ट काडून म्हाका ग्रॅज्युएशन पासून शिकयलो आनी आयज हांव उचल्या जाग्यार सरकारी नोकरी करता हांव खूब खुशाल तुम्ही म्हज्या पोस्टाक फॉर्म दिलो म्हणून आयकन अशें म्हणून तुजे हुशारकायेन तूं शिकलाय पूण आतां हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदतां इरमाव म्हजें आख्खें जिवीत तुज्या आमच्या सांगात आसा बाब अल्लुया फेर्नांडीस तर ताका आमी विचारया ह्या तियात्रान ताणें कश्यो परी तयारी केली आनी कसली भुमिका ताची ह्या तियात्रान ताका ताच्या डायरेक्टरान दिलेली हांव विलनाची भुमिका करता म्हणजे खलनायक म्हणटच म्हज्या कॅरेक्टराचें नांव जावन आसा दॉम मिंगल राबोस जो वजनादी कॅरेक्टर आहा तें व्हडलो भाटकार पण लोकांची शेतां भाटां धमक्यो दिवन आपल्या नांवार करता तसो तर ह्या तियात्रान तुमकां जायतेच त्रास काडचे पडटले की स्पर्धेचो तियात्र आसा तर तुमकां कश्यो परी डायरेक्टरान हेजे वयर डायरेक्शन हय जायतो त्रास तांच्यांनी काडला आमच्या डायरेक्टरान आमचे 5 दीस राती एक केल्यात आनी जायतो आमकां सराव दिवन बऱ्यो एसाय दिवन आमकां बरें तयार केल्यात तर तुमी ह्या तियात्रान केन्नासान नाचपाक सुरवात केल्ली ती आमकां मातशी सांगा तसो हांव गांवच्या तियात्रांनी ल्हान व्हड भुमिका करतालो पण म्हाजो खलनायका कडेन म्हणजे विलना कडेन चड म्हाजो हें आसा आनी म्हाका त्यो भुमिका खूब लायक कित्याक जाणां हिरो सदांच उगडासान कोणाचेर रावना रावता तो शॉर्टाक विलनच म्हणटच त्यो म्हाका खूब आवडीच्यो त्यो भुमिका तुमी सदांच तियात्रान खलनायकाच्योच अश्यो भुमिका केल्या तुमकां आनीक कितें आश्वासन हेच्या आदी एक म्हाका भुमिका मेळलेली हिरोची भुमिका आसली पण ती एक 2-3 पड्ड्यांक पण बरी वजना ती भुमिका आसली म्हणून ती हांवें केलेली तुमचे फुडले प्लॅन कितें आसा आनी तुमी कितें करतात कामां हांव तसो फोटोग्राफर पण ही म्हजी आवड आनी कोंकणी माचयेक खंय तरी बरें दीस येवंक जाय बरें योगदान मेळोंक जाय म्हणून हांव म्हजो वावर हो कोंकणी माचयेक लागून करता लागीं ह्या वावरान हांव 15 वर्सां वावुरता तर हे जावन आसले आयच्या तियात्राचे खलनायक जशे परी ताणें सांगलां ताका खुबूच आवडटा हो रोल करपाक तर पळोवया ताणें कशे परी ताजी तयारी केल्या आनी कशे परी लोकांक तो मानून घेता लोक ताका ते पळोवंक पळयत रावात इन गोवाचे तुमच्या मुखार सदांच तुमच्या मुखार सगळे तियात्राचे रिव्यूज दवरता 3 तशेंच 10:30 वरां Amli kuri so
तियात्राचो बरयणार आमच्या सांगाताक आसा बाब सिरील तर ताका आमी विचारया पयले सुवातेर कसलो संदेश तो आमकां दिवंक सोदता आनी कशे पळय तांणी कॉन्सेप्ट तांणी बरयला. सांगपाचें म्हणल्यार हो तियात्रान जो बरयला एक सालतो जे घोराब्यांनी घडटा ताचेर बरयल्लो आसा आनी तेच परी तातूंत एक संदेश आसा तो आतां हांव सांगून समजता तुमी पळोवन तुमकां ते कळटलें म्हणून. तर हो जो तियात्र जो तुमी बरयला तुमकां कशे परी वजवलें की हो असलो टॉपीक तुमी घातला आनी कशे परी तुमी हो गोंयांत आतां खरें म्हणल्यार हॉट इश्यू आसा आनी लोकांनी हाचेर सोत्राय धरची हाका लागून हें म्हाका सुचोन आयलें पत्रांचेर आयलें म्हणून म्हाका तो बरोवन दिसलो. जशे परी गेल्या वर्साय तुमी बरयल्लो तियात्र हाजे वेगळोच तरेन आसलेलो तर हे फावटी तुमी स्पर्धेन आसात एक ग्रुपान आसात तर हे फावट तुमकां चड चॅलेंज अशी दिसता. चड चॅलेंज आसा कित्याक सगल्यांनी चिंतलां बरेंच लोकांक बरें कितें दिवचें सगल्यांनी केल्या प्रयत्न केले आमी प्रयत्न केले पळोवया लोकांक कसो मानतात ते भाशेन आनी आमचे परफॉर्मन्स आमी बरें दिवंक पावता. जशे परी तुमच्या ह्या वर्साक ह्या तियात्रान तुमकां गांवचे लोक कशे नवे कोण कलाकार आसा तुमचे. म्हाजें सदांच एकूच हेतू नव्या कलाकारांक पालकार हाडपाची. म्हाका जाय जाल्यार जायते प्रोफेशनल घालूंक जाता पूण हांव केन्ना प्रोफेशनल घालना आनी आयज जे जायते पंगडांनी जे हांवें तयार केल्ले एक्टर दिसता आनी ते म्हाजें नांव सांगता आपणाक सिरियलान तयार केला म्हणून तेका लागून हांव सदांच म्हाजे ल्हान एक्टर्स घालून एमेचर घालून हांव तियात्र करता. जशे परी संदी जी कला अकादमी घडोवन हाडटा नवे नवे कलाकारांकूच वयर काडपाक तर तुमकां दिसता ही सारकी तांची ही सारकी अकादमी म्हणजे भुरग्यांक वयर काडपाची तयार करपाची अकादमी ताका लागून हांव ते ल्हान भुरग्यांकूच तयार करूंक सोदतां. तर तुमचो कितें आतां अपेक्षा आसा ह्या तियात्रांत कशे परी तुमचे अपेक्षा जायतीच आसा भरपूर आसा सगल्यांनी खान मानलेलो आसा आतां आमचे परफॉर्मन्स कशें जाता ताचेर आसा तुमचे बरे मागणी हांव दिता. तर हे जावन आसले आयच्या तियात्राचे बरयणार बाब सिरील म्हज्यो शैल्यो तर पळोवया आमी तांणी कशे परी तयारी केल्या आनी जशे परी ताणें सांगलां की ते तियात्र पयल्यारूच उपरांत कळटलें तांकां कितें कसलो संदेश आमकां तो दिवंक सोदता तो. म्हणटच हे शेत आनी घर तुज्याच नांवार आसूं दी ते आमचेच आसते रे. तुरय पूण बारीक चिंतात हातून आनी चिंतपाचें कांयच ना. इरमा आयज पासून तुवें आमकां सांबाळलें तेच परी हे शेताचो आनी घराचो तूंच सासणाक घेत दिली. तुमकां जाय तशें तुमी म्हजेर विश्वास दवरला खरो पूण तुमच्या विश्वासाक किडो लागचो न्हय म्हूण तुमकां हांव पयलेच सगळें उक्तेपणीन सांगता. म्हज्यान एकल्याचें त्या शेतान वावर करून तुमचो उखल करूंक जालो पूण तुमकां कॉलेज पासून शिकोवंक म्हाका ह्या घराचेर रीण काडचें पडलें. कितें इरमाव तुवें ह्या घराचें रीण काडलें आनी आमकां कोणूय नासतना हय हांवें तुमकां पयलें सांगपाचें पूण सांगप ना ही म्हजी इरमाव हे सगळे ते आमच्या बसत केला हे नाका आतां हांवूय जोडूंक लागला म्हणटच आमी ते रीण थोडे थोडे करून फारीक करुया. एल्टन म्हज्या भावा तुजी गोठायची उतरां आयकून म्हज्या जिविताक एक वेगळीच दिशा मेळ्ळी. आयज हांव खूब खुशाल तर कितें म्हज्या संघर्शात तूं म्हाका तुजो तेंको दिवंक सोदताय म्हूण. एल्टन तूं आतां नोकरेक लागलाय ताणें सर आय एम सॉरी टू इन्फॉर्म यू ज्या मनशा लागीं तुवें म्हाका धाडलो त्या मनशाक तुका नाकार दिलो. म्हज्या उतर सकयल उडयले आख्या शारान म्हाका नांव आसा. आयज पर्यंत कोणेच म्हजें उतर केन्नाच सकयल उडोवंक ना. तो म्हाका वळखून नको तो मिगेल रभोस म्हणटात म्हाका. सेक्रेटरी Yes, sir. Yes, sir. Any problem, sir? ओय प्रॉब्लेम ते प्रॉब्लेम सुटावेच करूंक जाय. जोरी तरी त्या जंगलाचो राजा शिव
तरी एक हात्या फुडें ताचें शाणपण चलो ना. ओय सारखे सोर पण त्याच होतीयात एक इल्लीशी मूल बी वयता सगळें यस सर 2 मिनिट राबोस म्हणटात म्हाका. एके मुळे भियेता तो सुद्दां हांव न्हय. तूं म्हाका एके मुळे पोलिसोर कोत्ताय. ना सर हांव सोचलो तूं म्हाका काणी सांगता. ओय ते पण हांवें मुळ्याची गजाल केली पूण जाला तरी कितें. त्या सकयल्या वाटांतल्या जॉनाक वळखता तो. जॉन तो शेतकार. वय तोच तो. ओय ताका हांवें एक काम सांगलेलें पूण ताणें म्हाका नकार दिलो. किती ताची इतकी हिंमत तेणी तुका नकार दिलो. सर तो नकळो की तो उज्या लागीं गेलता म्हणून. दोमेगेन राबोस म्हणटात म्हाका पूण ताणें म्हाका वळखूंक ना. वय सारकें दोमिंगेल रापोस आणि दोमिंगेल रापोसा कडेन म्हाका खेळप म्हणल्यार जाल्यार तूं कितें म्हणूंक सोदताय. आपल्याच पांयार कुराड मारो. I won the competition. वाव रियली कॉंग्रॅच्युलेशन. Thank you. जाणाय डॅड, 100 वयर कंटेस्टंट्स आसली पूण सगल्यांक हारोन हांव पयलो इनाम घेवन आयला. तूं पयलें येवपाचेंच. तूं कोणाची तर मुजी चावी मुजी तू तुझी ती देवाच्यान तुझी ती तुही काढलाय तेका देवाच्यान तर दामिंगेल रापोस म्हणटात तुका. सायबा बरी मिस्टेक जाली रे सायब. आतां हो पळटो